मोगाच्या भावा बहिणीनं आदल्या ब्रेस्तरा आम्ही सकाळी उठून सरीसुमार 12 कुटुंबांक भेट दिली. तांच्या सांगाता मेळोन मागणे करून तांच्या गरजां खातीर आम्ही देवाक उलो मारलो. आणि एका घरा येताना त्यांनी पहिल्या सांगितले, फादर तुम्ही त्या फलाने घरा येतात न्ही, थंय जावन आमचें घर तांच्या फाटल्यानच, तांच्या घरा फाटल्यानच आमचें घर. पण तांगेर जावन आमगेर तुम्ही थंय येवंक जायना फादर, ते वाट ना फादर. तांगेर जावन आमगेर येवंक लागींच पण वाट ना फादर. देखून तुम्ही तितके बोवाडो काडणेचे आनी घरामुसार येवंक आमी वाट केल्या फादर, मारोक केला फादर, घराच्या अंगणांत पर्यंत तुमचे कार येता फादर म्हणाली. जायते तरी घराच्या अंगणांत म्हणसर मारोग आसल्यार तिके पयसिल्यान जाल्यार कितें, आमी येता म्हणून आमी कशेंय तांच्या घरा पावल्या. आनी तांणी सांगल्या प्रमाणेच तांच्या घरा पर्यंत अंगणा पर्यंत आमी वचून पावल्या. पण तांच्या शेजारा येवन आमी तांगेर येवंक वाट नातल्या वरवीं पळोवंक लागींच, अरे तांच्या घरा फाटलें घर दिसता लागींच, पूण वचूंक वाट ना. त्याच प्रमाणे भाव बहिणीनो आमकां हांगा बसयल्ल्यांक पळयतना आयकतना दिसता लागींच कोण तो आनी कोण दिसता लागींच. अरे आसा, हांगा आसा, थंय आसा, अरे मुखार आसा. पूण ताजे सशी वेची वाट बंद जाल्या न्ही. हांव जल्माल्लो पालान्या गुरयेंत, आनी ताका नांवच अळके गुरी म्हणून. आनी त्या अळके गुरयेक एक पटी आयल्लो मनीस दुसरे पटी येना. त्या गुड्यार वयर तुजी गाडी दवर न्हू, मागीर देंवोन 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 कणकांत पालक्यांत आमी वसायची घरा. तशें आमची कोणी सैरी कोणा आपल्या सोडोवंक केल्ले कस जातात, देवोंक केल्ले कस जातात, ते अप्रूप येवचे तांणी. वर्सां हे पटी न्ही, 5-6 वर्सां हे पटी. कित्याक घरा येवंक वाट कश्टांची, देखून घरा पावोवंक तिके कश्ट न्ही. पूण आतां आमी आसल्या घरांत, ट्रिनिटी घरांत, केन्नाय येवंक वाट सलीस. देखून जायतो लोक येता, कुटुंबाची येतात, सैरींदेरी येतात, येवन वचोंक सलीस. अंगणांत देवली आनी 2 मेटां वयर दवरल्या, मेटां सडल्यार घरा भितर वाट सलीस. देखून येवंक कुशी व्हरतात. देखून भाव बहिणीनो आज सोम्यान तुजे सशी येवची वाट तुवें तयार केल्या म्हणल्यार सवाल. या सोमी तुझ्या घरा आयलाय म्हणल्यार सवाल. सोमी तुजे सवय आसाय म्हणल्यार सवाल. हिंदेंत एक कंतार आसलें, ते मागीर कोंकणींत त्या पाद्र्यापान भाशांतर केल्लें. आनी ते कंतार अशें आसा, सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. म्हणून एक कंतार आसा. आता ते आयकताना तुमकां कितें बघता आयलाय, सोमी तुमच्या घरा आयलाय. 2 हप्त्या पयले आमी गोंयांत रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार गव्हर्मेंट ऑफिसर एकलो, ताणें म्हाका ताज्या अर्दे तयार जाल्ल्या घराक येवन मागणें करूंक आपणें दिलें. तशें रेतीर जाल्ल्या उपरांत सांजेर हांव गेलो. सुमार तेंपावन तें घर बांदून आसात, वर्स उतरलें,
लागी लागी 2 वर्सां जातात जाल्यार तें काम आनी की सक्साना पोंताक पावना. तशें 3 दिसांची रितीर जाल्ल्या प्राणी सांगलें जाय तर तूं आपयता देखून कशें म्हाका पुरासन जाल्या जाल्यार येता हांव म्हणून रितीर जाल्ल्या उपरांत सांजेर 6:30 वरार गेलो. तांणी सांगल्या प्रमाणेच घराचें काम अर्द्यार रावयलां आनी गेलो. सुमार एक अर्दो घंटो मागणें चलोवन व्हेलें आनी मागीर आगमेंत सगळ्या घरा शेणूक येताना म्हज्या फाटल्यान ती आयली, धांवन धांवन आयली. सगळें घर हर एक कुडांत आगमेंत शेण येताना वयल्या माळयेक गेलो. ते आगमेंत शेणून वयर टॅरसाक गेलो. टॅरसांत हांव देंवोन येताना ती पळय म्हाका आपयल्ली आसा. तिका वयर येवंक तिका कस जाल्यार धांवन आयली. पाद पाद एक कुडांत ह्या कुडांत इल्लें चड उडया म्हणाली. कित्याक गी म्हळें हांवें हें देवाचें कोडू म्हणाली. हें देवाचें कोडू म्हणाली. म्हाका एकच बटी हें कितें देवाचें कोडू मागीर ही उरलीं कोडा कोणाची सैतानाची गी देवसाराची गी हें देवाचें कोड म्हणटाना हांव चिंतूंक पडलो. हाच्या पयलें एक फावटी म्हाका एका घरा भेट दिल्या वेळार तशें सांगिल्लें देवाचें कोड फादर तें वचून पळयता कालयेक तें कोड विंगड दवरला आनी कुरीस मात दवरला तें आनी देवाक जैलान घालून दवरला. तांच्या घरा जिजू आयला वय नांगी तांच्या घरा जिजू आयला गी ना आयला त्या कुडान ताका बंद दवरला. तशें हांगासर तुमी जायते फावटी देवाक खंयच्याय एका कुडान बंद दवरला भोवशें. देखून आज भाव भयणीनो सोमी तुजे सवय आसा, सोमी तुजे सवय जियेता, सोमी तुजे थंय बिडार करता म्हणल्यार सत जायत्यांक कळीत ना देखून आनी सोमी तांचे सवय आसूंक तांचे थंय बिडार करूंक तांचे थंय येवन रावूंक तांकांच तांणी तयार करूंक ना देखून आज आमी कितें जाल्या भियेल्या खावजेल्या आकांतल्या. तुमचे मध्ये बसून असा एकलो भाव सकाळी हांव हांगा आसतना मागणें जातल्या तक्षण धांवन आयलो आनी फादर इगी मेळोंक आसा तुमी म्हजे खातीर मागणें करीचे म्हाका खंडा पट्टे भे फादर भिरांत फादर खावजे न्ही फादर तकलेर एपटे हात दवरा फादर आनी मागा फादर म्हजे भे काडा फादर म्हणाल. हांवें सांगलें हांव तुज्या तकलेर हात दवरिना भे नाका तुजें भे म्हाका पळयल्या तसक्यान वचना हे हांवें हात दवरल्या तक्षण तुजें भे वचना. मागीर हांवें सांगलें अळे म्हजे सांगात हात पळय पयले म्हाका भियेताले आतां म्हाका बेश्टयतात म्हळें हांवें. म्हजे सांगत आसात पळय पयले म्हाका पळोवंक भियेताले म्हजे सशी येवंक भियेताले आतां हांवें दिवचे देवाचे उतार आयकोण ते म्हाका बेश्टयतात म्हळें हांवें. देखून त्या भावाक हांवें सांगलें तूं देवाचे उतार आयक सगळो दीस देवाचे उतार आज आयक आनी तुका कळटलें तुजें भे तुजी भिरांत तुजी खावजे न्ही तुजें आकांत कित्याक म्हणलें तुका समजतलें. हांवें सांगलें त्या भावाक भितर पोकळ जाल्यार टोळ्ळू जाल्यार आमी कामता भितर घट्ट जाल्यार मजबूत जाल्यार आमी रावता. जायते हांगा आसली बायलांक पळोवंक बरी दिसता धाटी मोटी आहा अस्ती बरी दिसतात पण भितर टोळ्ळू एक मुई कानान गेल्यार पुरो न्ही. देखून आज भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें हांगा आसले आमी हर एकल्यांनी जेजून आमचे थंय येवंक वाट तयार करीत जाय. आमी खंयच्या काळार आसा खंयच्या काळार आसा थोड्यांक वेसो काळ भोवशा थोड्यांक खरच मासो काळ आनी थोड्यांक हातांत पॅनांक घाल्यार हांगा कागदां हालयतात गिमांतलो काळ भोवशा. खंयच्या काळांत आसा आमी सांगा वडल्यान सांगा. प्राजिताचो काळ देखूनच पळयतना कळटा तुमी प्राजिताच्या काळार आसात. हांव ना हांव कुरपेच्या काळार आसा. हांगा आसल्यार तुमकां हर एकल्या प्राजिताचो काळ जेजून कितले प्राजिताचे काळ ताच्या जिवितांत ताणें केल्ले सांगा म्हाका. जेजून ताच्या जिवितांत कितले प्राजिताचे काळ आचरसल्ले. हर एका वर्सा 40 दीस वय मू नांगी सांगा हर एक वर्सा 40 दीस वय मू परत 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 तुम्ही प्राजिताचो काळ करिज्माचो काळ म्हणून तरी कुरपेचो काळ नांगी तुमकां
हर एक वर्ष येता आनी वेता तुमचे सैर्य पळय तुमगे घरा आयिल्ल्या बरी जेजू येता आनी वेता न्ही अतिथी तुम कब जाओगे म्हणले एक फिल्म तांणी काडला आयिल्लो सोयरो कितले दीस जाले लोटल्या रे वसनांतल्या वेळार निमाणे अतिथी तुम कब जाओगे म्हणून म्हळ्यार आयिल्ल्या सैर्या केदाळे एक पटी वेताय तूं म्हणून तशें प्राजताच्या काळार पुराय नितळकर नबोशता आपयतात पास्काचो काळ जाल्ल्या तक्षणा हो सायबा जाल्लो वेळ जालो दुकुळाराक आयिल्लें कितले दीस रावात न्ही बापय म्हणटा गोवा तशें वसनाय गो न्ही तशें जालां न्ही तुका आनी म्हाका आमकां तुमचे सवय आशिल्ल्या ह्या आयिल्ल्या जेजू तुमी फाटीं धाडला गी ह्या येदोळ तो येवंकूच ना जायत्यांक तो आनीक येवंक ना कित्याक येवंक ना ताणें येवची वाट आमी बंद केल्या ताणें तुजें तें मुजें तें आमचें तें हर एकल्या तें येवन बिडार करची वाट आमी बंद केल्या देखून आयच्या दिसा आमी वाचता इसायासाच्या बुकांत अवस वर्साळीस वळ 3 ते 5 पर्यंत इसायासाच्या बुकांत अवस वर्साळीस आणि वळ 3 ते 5 पर्यंत एक ताळो बोब मारता एक ताळो बोब मारता अरण्यात सरेस्पराक एक वाट तयार करा आरण्यांत आमी आरण्यांत आसा भावां भयणीनो हांगा आसली आमी हर एकले आरण्यांत आसा आरण्यांत म्हळ्यार रानाच्या मोदेगात आसा बैरवेची वाट आमकां कळीत ना खंय गेल्यार घुस्पडटा काळोखान सस्पाल्ल्या बरी आनी त्या आत्मीक जिणेंतले आरण्ये जायत्यांक तांच्या आत्मीक जिणेंत सारकी वाट उक्ती जावना आनीकी जे कितें आतां हांव सांगता तुमी आयकल्या तुमकां तुमी तटक्क जावंक पुरो 2 दिसां पयलीं एकलो येजक मलगोडे येजक म्हजे सशें आयलो म्हाका मेळून 2 दिसां पयलीं फादर तुमचे लागीं म्हाका इल्लें कावन्सिलींग जाय म्हणालो येजक आनी जाल्यार मस्त पुरो आसना आसा फादर आज सुमार कडेन भेट जाली 10-12 कडेन मागणें जालें सगळो दीस आज पांत्यार परतून 3 वरांचे मागणें आसा फाल्यां सगळो दीस मागणें आसा आनी एका दिसा मेळ्ळ्या फादर ना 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 म्हाका थोडी सवालां आसात तुमी तितके जाप दिशात गी म्हणालो सवालां न्ही वण्णी आबा सवालां जापी जालें कितें तरी बसून उलया म्हणून जायत फादर कितें सांगा म्हळें आनी वो मालगोडे ह्या जाग म्हाका म्हणटा म्हाका जेजू देव म्हणून पातयो कस जातात फादर जेजू थंय देवाचें सारकें आनी स्वरूप सगळें संपूर्ण तरान आसा म्हणलें पातयो म्हाका कस जातात फादर आनी ती पालान्या मनशाची शिकोवण आयकून त्या टीव्हीचेर ताणें सांगचें सारकें म्हणून दिसता त्या धर्मांतलो देव नीज देव म्हणून म्हाका बगता फादर हें जाल्लें गडीत भावां भयणीनो तुमकां आयकून तटाक जावं पुरो हांवें विचारलें फादर तुमकां ह्या जाकी दिक्षा मेळून कितलीं वर्सां जालीं 40 आनी 2 वर्सां जालीं म्हणालो तुज्या आत्मीक जिणेंत तूं सारण्यांत आसा तुका सारकी वाट कळना तूं हेरांक कशी वाट दाखयताय देखून हांवें सांगलें निमाणें हांवें सांगलें मोरये बरी मोरयेक देवान गब्रियल बोडया मुखांतर आपलो संदेश दिल्ल्या वेळार मोरयेनी तशेंच चिंतलें जाल्यार हांव पातये ना हें पळय जावचें साध्य न्ही म्हाका काजार जावना आनी की म्हजें लग्न जावना हें पळय हांव स्विकार करिना म्हणलें जाल्यार आज मनशा कोळाचें सोडवून जाती की तिणें कालतेपणान कितें म्हळें तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून देवाच्या उतरांक तिणें कालतीमान घाली देखून देव तिजे मुखांतर संवसाराक आयलो जर तर हांव आनी तूं आमी त्याच कालतेपणान देवाच्या उतरांक देवाच्या कुशेक देवाच्या योजनाक आमी खालतीन जायना तर देव आमचे थंय येवंक साध्य ना तें ताका मानवालें आतां जाल्यार म्हाका समजता तरी हांवें कालतो जायचें निंगी देवाच्या उतरा मुखार देवा मुखार म्हणालो हांवें सांगलें हांगा लूज कर आनी हांगा घट कर देखून भाव भयणी तुमकां हें सांगता आरण्यांत सरस्पराक एक वाट तयार करा तुज्या आत्मीक जिवितांत आरण्ये तशें म्हणटा पोर
ब्रेस्तार आम्ही मागण्या केल्या वेळार पयसल्या गावाक आम्ही पावयल्या वेळार तांची सैरी आनी दुसऱ्या गावांत तावन आयिल्ली आनी तांच्या गावांत म्हाका पयलें साबार पोटी पूण येता म्हणटाना येनाकात पाद कोबार मेळ्ळ्या पाद गुरकारा कोबार मेळ्ळ्या पाद विगारा कोबार मेळ्ळ्या पादर तुमी आयल्यार आमकांय भायर तुमकांय भायर पादर येवचें नाका म्हणलें तिनस आज सैऱ्यांकर येवन रावल्लीं आनी सांगलें तुमी कितें हांगा आसात भिव करया न्हू म्हळें हांवें तकली फोंदा गेली भिव करी तुमी असल्या सगळ्या मुखार सांगलें भिव करया तूं हांगा आयलाय तुजो देव तो न्ही तू खऱ्या न्ही देवाक वळखली जाल्यार भियेताय तूं आत्मीक जिवितांत तुमचे आराण्णे सोम्या सरशी येवंक वाट आनी की तयार जावना अडकळ्ळे आसात न्ही देखील सरस्पराक एक वाट तयार करा तुमच्या जिवितांत तुमच्या मनान काळजान कुडीन आत्म्या तुमचे थंय येवंक सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा आणि कसली वाट आम्ही तयार करीचे ऐका मुखार ऐका पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा पाड पडलेल्या देशांत पाड पडला पनगेल पडला म्हळ्यार ते कांयच ना कांयच अभिवृद्धी ना पाड पडला त्या देशांत खाली पडलेल्या देशांत तुमच्या देवाक एक रस्तो नीट रस्तो करा नीट रस्तो आडवे रस्ते नाकात थोडे बियान येतात कोणी बियान लिपोन येवचे जाल्यार हे नाकात म्हज्या जेजूक हांवें नीट रस्तो करूंक जाय देखून तूं म्हजे सशें आयिल्ल्या त्या ह्या जाकाक हांवें सांगलें सत म्हाका उगडापेन जाल्ल्या दिसा तावन फादर हांव खंयच्याय धर्माक पातयेना खंयच्याय जातीक पातयेना खंयच्याय कुळयेक पातयेना खंयच्याय ग्रेस्तांक या दुबळ्यांक वडांक या ल्हानांक म्हणलें हांव पातयेना म्हळें ताका कित्याक सतान म्हाका सुटका दिल्या सताची वाट म्हाका उक्ती जाल्या आनी कोण जावन सासत देव जावन आसा सत वैमो तर देवाचो शिवेची वाट म्हाका उक्ती जाल्या आनी सारकी नीट जाल्या देखून सतान म्हाका स्वतंत्र केला म्हळें हांवें ताका आनी सांगलें हांवें ताका 17 वर्सां फाटल्या 17 वर्सां तावन ते सत तो पवित्रात्मा म्हजे थंय आसलो म्हाका कालुबुलू करिना म्हाका म्हजे थंय दुबाव हाडिना देवाच्या उतरां मुखांत उगडापीन जाले हर एक सता म्हजे थंय घट्ट जाल्यांत त्या वरी भावार्थ घट्ट केला बरोसो नीट केला आनी पातयेनी म्हजी गुंड केल्या ताका मागीर हांवें जायती बायबलाची उतरां दिलीं कसो जेजू क्रिस्त आज फाल्यां परवां सदांकाळ सर्वदा एकच वैमू तशें देवाक वळखलो मनीस देवा थंय सदां एकच देखून हांवें सांगलां तुमकां म्हाका खरेंच मातसो काळना म्हाका गरज मान कोणे मास दिल्यार खाता दिनातल्यार जाता बेनाकात हांव गरज मान कांय पिंतकर घालना आनी 5 कांब्याचा वेळा न्हय घालना आसलें केदाळे एकच बरें नितळत घालता गोंया सिंधीच्या बुधवार आमी रिती दिवन आशिल्ल्या जास्त सिंधीच्या बुधवार गोंया रिती जावन आसतना सकाळीं उठलेंच मीस जाल्लेंच विचारतात आज तुमकां उपास आसा गी फादर जाल्यार आमकां सदांय उपास आमी सकाळीं गेल्या सांजे पर्यंत कांय ना मोदें खाली उदक पिवन आसा देखून सांजे रितीर जावन आयिल्ल्या उपरांत कितें इल्ली च्या आनी च्या सांगात कितें इल्लें स्नॅक्स आसल्यार दिया म्हणचे आमी आमकां आज मात्र न्ही रितीर दितना सकाळ सांज पर्यंत आमी मोदें कांय खावंक वचना न्ही आज सिंजीचो बुधवार तो तुमकां म्हाका न्ही म्हाका कुरपेचो बुधवार थोड्यांक निमाणो शुक्रार राखोन आसतात म्हाका निमाणो शुक्रार ना हर एक शुक्रारी कुरपेचो शुक्रार आनी सांगला तुमकां भाव भयणीनो हर एक घडी जिविताची देखून आमी म्हणटा न्ही हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता हर एक घडी देखूनच पाड पडला तुजो जागो गरज मात सरको करताय की नीट करताय की पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा नीट सीधा
देवासशी वेची वाट सीधा असायची वांगटी तिंगडी असो नजो भाव बहिणी कोणी सांगता देखून हांव आयल्या कोणाक भियेवन कितेंगी सांगून हांव आयल्या दाक्तराचो वचोंक आसा म्हणून फोट मारून हांगा आयिल्ली मागीर तुमी दाक्तराचो चिंत वसाचे पडात हांव तिगे कुळारा वचोन येता म्हणून हांगा फोट मारून हांगा आयिल्ली तुका कुळारात धाडटालो तुजो घोव कित्याक धैर्यान सांगून वचोन ना परत्या हप्त्यान दिसा आनी एका भावाक हांव मेळ्ळो ताका आनी ताच्या कुटुंबाक सांगलें तुमी वचोन वचो आमकां बरेंपण जालां आनी कितें जावंक आसा आनी खंयसर बरेंपण जालां जाता थंयसर आमी धैर्यान येता कोणी आमकां आडोवची नात म्हणालो तो धैर्यान नीट वाट आनी एकलो तुमच्या मध्ये आसलो भाऊ ताच्या विकारान ताका सांगल्या वेळार तुका सांगलें न्ही वचोन जमना जाल्यार येताय तूं त्या भावान धैर्यान सांगलें म्हज्या आत्म्याची जट्टी तो करतना म्हज्या आत्म्याचे लेख हांवें दिवंक आसा तूं दिनाय तुझ्या बायले कडेन कसलो संबंध तुका आसा सगळ्यांक सांगून दवरताय सांगा तो तुका तुझ्या बायलेक मात कळीत आसा वय की नाही तर तुझ्या देवा कडेन तुवें दवरिसा जाल्लो तो संबंध कोणाक सांगून दवरूंक जाय की या कोणी सांगल्या खातीर मात दवरूंक जाय की देवासोशी येवची वाट नीट करा मुखार ऐका हर एक पालखें बरोवन येवन दी पालखें गुंड्यो पडल्यात थंय गुंड्यो पडल्यात पणकूल पडल्यात बरो नाडा समात हाडट जावं दी समात हाडट देवासोशी येतना एपडी पडचे एपडी उठचे न्ही समात हाडट सीधा वाट सरकी वाट निट्ट वाट हर एक पालखें बरोवन येवन दी हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावं दी आनी कोणे तुका दोंगर उबारल्यात मदें ते समतळ जावं दी खंयचे अडखळे आसात खाडा कोणी खंयचे अडचणी हाडल्यात खाडा पालखी तुका कोणी घालतात लुटून घालतात थंय बस म्हणटात उठ बस म्हणटात ना समतट्ट करा देवाची येवची वाट ह्या कोणी तुका आड रावल्यांत बेश्टेतात दोंगरा भशेन तांकां समतट्ट करा आनी उंच सकल सुवात सपाट जावं दी पळया न्ही सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या ह्या संबंधांत समतट्ट पोरो ब्रेस्ता सांजेर मागण्याक आयिल्ल्या मनशांक हांव सांगता थोड्यांक हांव सांगता तिके इल्ले हलता म्हाका पाप साहेब बीस साहेब फादरी माद्री ब्रदर तुमी लायक ग्रेस्त दुबळे आनी गोरे सावळे एकच संवसारांत तुमी दुसरे जाल्यार संवसारांत तुमकां केलां देवा मुखार तूं आनी हांव आमी एकच समतट्ट समतट्ट दुबळोय देवाक मोगासो ग्रेस्ती देवाक मोगासो जर तर तुम्ही देवाचो मोग करतात तर नातर ना देखूनच उंच सकल सुवात सपाट जावन दी सपाट म्हळ्यार लेवल जावन दी समतट्ट जावन दी आनी फोंड फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावं दी पळय आनी देखून तर तुमी हांगा रेती रेखताना फोंड फोंडकुले पुरा भरतात ताका आकांक्षा तांकां म्हणून व्हडलो मान दिवन कोणाक आमी वयर बसयना आनी कोणाक हलकन सकला ह्या फाटी बसयना समतट्ट देवा मुखार समतट्ट त्या प्रमाणे जेजू सशी येवची वाट या जेजू तुजे सशी येवची वाट आमी समतट्ट म्हळ्यार कांय सटकळ्यो अडचण्यो दोंगर पर्वत ह्या पणकुले पालकी गुरयो असले आमी भरीस तेदा मात्र आमी म्हणयत ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय देखून सांगला
म्हाका जेजू खंय एका दिसा पांत्यार मोद्यान राती सकाळी मीच पेटयताना या तेच करताना या मोरी म्हणटाना या सगळ्या सांगता हांगासर रेतीर करताना म्हाका तसो जेजू त्या वेळार मात्र न्ही. हर एक घडी हर एक घडी मोगाच्या भाव भयणीनो हांव वयर आसताना चड सकला आसतना आतां हांव तुमकां देवाचे उतर दिता आनी मागीर ब्रदर पावल दितना हांव वचून तुमच्या मध्ये बसता. हरियपटी तुम्ही पळयतात हांव तितके वडलो हांव विगार देखून हांवें तितके आतां म्हजें जालें वचून कदलारी हांव काटयेर पडाचे ना ते न्ही. तुमच्या सांगाता तुमकां सांगाता घेवनूच आमी मागता. तुम्ही मागताना आमी वचून भितर बसना. समजले तुमकां समतट्ट समान वॉटर लेवल म्हणटा आमी वॉटर लेवल त्या कुरपेच्या सागोरांत मोगाच्या भांडारांत या दैवीक उजवाडांत आमी सकड समान. मुखार ऐका तेन्ना कितें जातलें तेन्ना सरस्वराची महिमा परगट जातली. तेन्ना सरस्वराची महिमा परगट जातली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. पळयांनी गीत आमी समतट्ट जाल्यार मात्र तो तितके उंच हांव तितके ल्हान ना. क्रिस्ता थंय एकवटलेली क्रिस्ताक मोगाची आनी समान. हांव तितके इल्लो चड 17 वर्सां हांव देवाचो उतार दिवन आसा देखून हांव तुमच्या वनी व्हडलो आनी कोणी काळ तावन देवाचो उतार दिता ती धाकटी न्हय. निमाण्या घडये ताका सत मानून जेजूस अशें आयिल्लोय जेजूक तस मोगास. तुम्ही ऐकून आहे ओपाऱ्यो सकाळी आयिल्ल्यांक 10 वरां आयिल्ल्यांक मागीर 12 वरां आयिल्ल्यांक मागीर दनपारच्या 3 वरां आयिल्ल्यांक आनी निमाणे 5 वरां आयिल्ल्यांक त्या शेतांत काम केल्ल्यांक निमाणे कूल दिताना कितली दिली सांगा. हर एकल्याक एक दिनार वय मू पहिले आयले म्हणटात आमी सकाळी ओटी केला करून सांगलें की तुमकां तितलें दिता म्हणून आपयलें सकाळी आयल्यात करा आनी कोणाक कितलें दिवची म्हजी खुशी म्हणटा सोमी. देखून केदाळ मागण्यांत आमी देवाच्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा जाली हें तुमच्या मतीक वचून दी. हांवें इतल्यो रितीऱ्यो दिवन हांव व्हडलो सांत कोणी सांत न्ही. आमी देवाच्या मोगांत एकवटांत उजवाडांत कुरपेंत काकुळदेंत आमी समान रितीन आसा सगळें एकच. देखून भाव भयणीनो समतट्ट जेजू मुखार येताना सगळे लेवल मैदान आनी त्या दाळ कितें जातली निमाणी कितें वाचलें भयणी तेन्ना सरस्वराची महिमा परगट जातली. तेन्ना सरस्वराची महिमा परगट जातली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. पळयांनी हांवें पळयलां भाव भयणी फाटल्या 17 वर्सां हांवें पळयलां. तशें म्हणटना सकाळींच म्हणाली शुक्रारच्या मागण्याक सकट सांगाता म्हणून मागले कितले अजापां विस्मित आश्चर्यान जातात नेंगी. कितले जाणां येवन थंय शुक्रारच्या विनवणेच्या वेळार मागण्या वेळार सकाळी 10 तावन 1 वर पर्यंत आमी सांगाता मागताना दुसऱ्या शुक्रारा येवन परतून अर्घां दितात मेळिल्लो उपकार जेजूक सांगून सगळ्यांचेर. देखून सोमी तुजे सरशी येवची वाट तयार कर. तशें म्हणटा कालच्या दिसा शुक्रार सबार जाणां सबार तेम जावन येवन आसात. हांव पळोवन आसा थोडी 6 म्हयने तावन थोडी लागीं एक वर्स तावन येवन आसात आनी मागल्यांत परत मागोवन आसात आनी तांकां मेळोना. तर काल हांव विचारतालो सोमिया हांव हांच्या खातीर उबें रावन ती मागतात वय हेरांय मागतात वय आमी परत तुजे लागीं मागता 6 म्हयने जाले लागीं वर्स जालें कित्याक तूं दिनाय मागल्लें. सोम्यान म्हज्या मतीन घालें म्हाका तांचे सरशी येवची वाट तयार करून दीत. हांवें तांचे थंय येवची वाट तयार करून दीत. मागीर कालच्या मिसा वेळार हांवें सांगाचें पडलें
जायत तो काळटा तुम्ही मागोवन आसात, तुमच्या खातीर आमी सकाळां सांगाता घेवन मागोवन आसात, आनीक मेळवना. वाट तयार करा. अडकळी आसात, अडचणी आसात. कितें गे मोदें तुमी आड घाला. म्हाका आतां उडास येता. हांव घरा भुरगो आसतना सेमिनारीक वेच्या पयलें आमच्या थंय पयसल्या बांयचे ते काट घालताले. काटांतले उदक बरोवन तोडांतल्यान मागीर सुमार 1 मैल गुवोन कुड्या बोंतोनी केल्ल्या तोडांत गुवोन मागीर आमच्या घरा कडेन वालीक सकला येताले. आनी केदां बाबान म्हाका विचारलें, आरे काट घाला, थंय उदक बरोवंक वयली माती घाल्या, ते सोडून दी आनी तोडांतल्यान तो आशिल्ल्यो कोलयो पुरे काण तोडांतल्यान तो चलोवन ये म्हणून तोडांतल्यान आशिल्ल्यो कोलयो गी आनी कालंगी काणटी गी पातोर गी आले पुरे काण घरा कडेन पर्यंत आमचो पयरो म्हणटा आमी उदकाचो दीस आसतना तोड नितळ करून धाडटलो म्हाका बाब. दुसऱ्यांकी धाडला पूण हांव साबारपटी केला. आतां म्हाका समजता ते काटान बांदलें ते उदक भरलें उदक तोडांतल्यान घरा कडेन येवन वालीक वसाचें जाल्यार कितें करीचें आमी? तो तोड नितळ करीचें म्हळ्यार कितें आड पोटलांगी म्हणलें पयलें पळयचें न्ही गी. थंय काट कातरून दिला तोडाक उदक, हांगा राखून उदक येना. कित्याक उदक येना? परतून वचून पळयतना तोडांतल्यान पळय येवच्या उदकाक कोणें कातरना तांच्या गाद्याक दिला. आनी म्हणटा आमगेर उदक येना, तांगेर भरला. कित्याक ताणें थंय उदक येवंक वाट करून दिल्या. हांगासले तुवें आनी हांवें तेंचे चिंतेचे आख्या कुरप्यान भरला. कित्याक? सोम्याची कुरपा ताणें ताजें जोडच्या खातीर ताजे थंय येवच्या खातीर ताणें वाट तयार केल्या. समतट्ट जागे केल्यात, पुणकुलां भरल्यात. कितें उबार आसल्या कातरन लेवल केला. भाव भयणी देवाचें उतार स्पश्ट तुकाय म्हाकाय सगळ्यांक कितें दिता, पूण तुका कित्याक मेळना? तुवें आडयलाय, फातर घाल्याय, माती रास घालून तुवें हें नाशें केलाय. देखीक सोमी तुजे सही येवंक तूं वाट तयार कर. मत्तय सुवांजल अवस्वर 2:2-3 तुमची पत्की जिणी बदला, कित्याक सिरगींचे राज लागीं पावला. ताचेच विशेंत ते इजाईया प्रवाद्यान सांगलें, अरण्यात एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. आज सोमी खंयच्या वाटेन येता? सांगा म्हाका, सोमी खंयच्या वाटेन येता? पर त्या ब्रेस्तारा 12 घरां पैकी एका कुटुंबाक भेट दिल्ल्या वेळार त्या घरचो मनीस, दादलो मनीस म्हणटा, म्हाका समाधान ना फादर, घरान समाधान ना फादर म्हाका. हांवें सारलें ताका, समाधान खंय जावन येता? समाधान असो कुंवार कोण? शांतीसो कुंवार कोण? म्हजी बायल म्हाका समाधान दिना फादर. खंडीत दिना म्हळें हांवें. म्हज्या भुरग्यां म्हाका समाधान ना फादर. खंडीत ना म्हळें हांवें. म्हज्या सेज समाधान म्हाका समाधान ना फादर. खंडीत ना तुका. तांच्या कडेन समाधान ना तुका दिवंक. समाधान तुजे ती येवची वाट तूं तयार कर. कोण समाधान? कोण शांती? हांवें सांगलें तुमकां, ताच्या पैनाचो रस्तो नीट करा. कोणाच्या पैनाचो? ताच्या पैनाचो रस्तो. तो खंयच्या वाटेन येता? जेजू आज तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते खंयच्या वाटेन येता? खंयच्या रुपार येता? समाधान म्हणल्या, शांती म्हणल्या, उजवाड म्हणल्या, मोग म्हणल्या, कृपा म्हणल्या, धैर्य म्हणल्या, जीव म्हणल्या, जीवित म्हणल्या, उजवाड म्हणल्या आणि दया माया काकळूत म्हणल्या रुपार येवंक अशें येता. तुम्ही समाधान चिंतात तो काही मुखा दोळ्यांक दिसचे बरी येता गी. आयलो गी थोड्या फाटी बेदमेंता घरा येता म्हणून सांगल्या दीस पळय थोड्यांक वच गिटी कडेन राव रे पळय आयले पळय रे पयस आयलो माय कोण
शेणोक आयलो माय तशें येता गी जेजू सोम्याचो रस्तो नीट करा. परत का तुमची पातकी जिणी बदला. तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. ताचेच विशय ते इसाया प्रवाद्यान सांगलें. कितें सांगलें. अरण्यात एक ताळो बोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. सोम्याच्या पैनाक रस्तो नीट करा. भाव बहिणीन हांवें केदाळ म्हणचे आसलें दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत आसतना दैवीक उलोरेतीर मंदिर देवान म्हाका उगडापें केल्लें आनी थंयसर सुरू केल्ल्या उपरांत हांवें सांगचें आसलें आमच्या हायवेक लगींच आसा चलोन येवची वाट. आमच्या रेल्वे स्टेशनाक लगींच आसा 2 किलोमीटर. आमच्या सीवे म्हळ्यार दर्याक लगींच आसा सड्ड म्हळ्यार 1.5 किलोमीटर. आमच्या एअरवे ताकाय लागीं आसा सड्ड म्हळ्यार 20 किलोमीटर. सगळ्यांकी भायर संतोश जातालो. न्ही रेतीर मंदिर हायवेक लागीं आसा रेल्वेक लागीं आसा एअरवेक लागीं आसा सीवेक लागीं आसा म्हणून थोड्यान सांगचें आसलें. हांवें केदाळ म्हणचें आसलें हायवे रेल्वे एअरवे सीवे विल लीड यू टू द वे म्हणचें आसलें हांवें. कोण द वे. हांव वाट म्हणून कोणें सांगलां. देखून हायवेक लागीं असल्यार रेल्वेक लागीं असल्यार एअरवेक लागीं असल्यार या सीवेक लागीं असल्यार ह्यो सर वाटो आमकां कोणा सरशी व्हरतात वरी जय. द वे म्हळ्यार हांवूच वाट म्हणल्या सरशी. कोणाक सोम्याच्यो वाटो उक्त्यो जाल्यात कोणे सोम्याक तांणी वाट तयार केल्या भावा भयणीनो तांकां कितें सुणेना. हांवें सांगलें न्ही वडलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो म्हणून. आनी सोमी तुज्या घरा आयिल्ल्या वेळार संतोष घेना व्हरतो दाबाजो घेना उल्हास घेना. कितें चिंतूंक बसता गे खंत काडून बसता गे सांगा. जर तर हांगा आसले तुमी खंत काडना आसा जाल्यार तुमच्या घरा जेजू येवंक ना. हांगा आसले तुमी भियान कावजेन बसल्यात तर आनी की जेजू तुमच्या घरा येवंक ना. जर तर तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या कोणाकी हाची ताची हांची तांची बेश्टवणी आसा जेजू तुमच्या घरा येवंक ना. ओ ती अशें म्हणटात ही तशें म्हणटात आनी कोणी कितें म्हणटात म्हणून भियान तूं आसाय सोमी देव तुज्या घरा येवंक ना. कित्याक म्हळें रुजू कंदक येता जाकेवाच्या जिवितांत कितें जालें ऐका. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 19 वळ 1 ते 10. लुकाच्या वांजलांत आवस्वर 19 वळ 1 ते 10. लूक चॅप्टर 19 वर्सेस 1 to 10. जाकेवाक पळय आनी जाकेवान कशें जेजूक आपणाक जेजून ताच्या घरा येवच्या खातीर वाट तयार केली समजून घेवया. ऐका. तो एरिकोंत भितर सरना शहरांतल्यान चलोन वेतालो. जेजू एरिको शहरांतल्यान भितर चलोन वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. ऐका समाज आतां बदलूंक ना. जाकेव नांवाचो दुडवादीक मनीस सुंकागाराचो मुखेली दुडवादीक मनीस सुंकागाराचो मुखेली जाकेव नांवाचो एकलो त्या जेरिको शहरांत आसलो. आनी जेजू कोण म्हण पळोवंक तो बरोच आशेतालो. पळया न्ही गे जायती आमी जेजू कोण म्हणून पळोवंक मात्र आशेतो. जेजू कोण काल मागण्याक आयिल्ल्या भावा पैकी एका भावान क्रिस्तांव भावान आनी एका महाराष्ट्राच्या आनी एका अनबावटी भावाक आपोवन हाडलो. आनी ताणें म्हळें अळे तूं सगळ्यांनी गेलाय न्ही तुका जावना न्ही इतलीं वर्सां काजार जावन तुका देवान आशिर्वाद घालूं ना म्हणटाय न्ही हांव तुका आपोवन व्हरतां जेजूसाची आपोवन व्हरतां म्हणून त्या क्रिस्तांव भावान या आनी एका भावा मराठी भावाक आपोवन हाडलो काल मागण्याक. आनी सगळे मागणे जाल्ल्या उपरांत तो म्हणालो फादर सगळ्यांनी गेला खंय वो भाव कितें करचें केलां खंय दिवचें दिलां खंय हांगा थंय म्हणून पाती येवन वसनातले जागे ना थंय सगळ्यांनी गेला खंय पण हांवें ताका हांगा आपोवन हाडलें फादर देखून तुमी ताचे खातीर मागा म्हणाला. हांवें ताका इतलेंच सांगलें तूं म्हाका पळोवंक आयिल्लो गी ताका पळोवंक आयिल्लो गी म्हळें. तूं म्हाका मेळोवंक आयिल्लो गी ताका मेळोवंक आयिल्लो.
म्हाका पळोवन म्हाका मेळोवन तुका कांय जायना. पूण तूं ताका पळोवन ताका मेळोवन ताका स्विकार केलें तें सगळें जाता तुका. ताच्या नांवान हांव तुका बसयता म्हळें. हांवें सांगलें सुकोवणी ताचेर आनी मुजेर दोगांयचेर विश्वास दवर नाका. मुजेर दवर ना, ताचेर मात दवर न्ही. ताकाय आनी खंयच्या धर्माच्याक ना, एकल्याचेर मात. ताका तूं स्विकार कर. त्याच प्रमाणे तो भाव आयिल्ल्या उपरांत सकडा सांगता मागोवन गेल्ल्या उपरांत हांवें सांगिल्लें आयकल्या उपरांत ताणें म्हळें वय आज तर हांव सोम्याचेर मात भरवसो दवरता. सोम्याचेर तूं भरवसो दवर. तूं आनी तुजें कुटाम बरोवन घाला न्ही. देखून त्याच प्रमाणे ताका सांगलें हांवें देखून आतां जाकेवानी जेजू विशयांत आयकल्लें. जाकेव जेजूक पळोवंक आशेता आनी पळोवंक आशेता. देखून जेजूक आपयता की हांव दुडू आदीक मनीस म्हजे कडेन दुडू आसा आपयता की सांगा. थोडे आमी घरा बसून ऑर्डर करता न्ही जेजू हांगा ये, जेजू म्हाका मेळोवंक ये, म्हजे कडेन दुडू आसा तूं ये. जाकेवान जेजूक आपयले. सांगा आयकल्लें ताच्या विशयांत ताका पळोवंक आशिल्लो वय म्हूण. देखून कितें करता पळोवंक आशिल्लो मुखार ऐका. पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. जेजूक पळोवंक तो आशिल्लो पूण मोटव्याक आसताचो कुळ्ळा पास्क मुट्टो जेजूक पळोवंक ताका जालें ना लोकांच्या केटींत. देखून ताका पळोवचे खातीर जेजूक पळोवच्या खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एका रुमडीच्या रुखार सडलो. जेजूक पळोवच्या खातीर धांवता, जम्या मुखार धांवता. आमी कितले जाण धांवंक तयार आसा? जेजूक मेळच्या खातीर जम्या मुखार धांवंक कितले जाण आमी तयार आसा? भियेता न्ही, लज दिसता न्ही. कोणी कितें म्हणटा म्हणून आमकां खावचें न्ही. लोकांच्या केटी मुखार तो धांवता आनी एका रुमडीच्या रुखार वचून बसता. ऐका पळया कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो. जेजू त्याच वाटेन वेता म्हणलें तो जण आसलो. हांव एरिको गेला, इस्रायल गेल्ल्या वेळार एरिको शाराक गेल्ल्या वेळार त्याच आतां आसा तो रुमडीचो रूख. 4 जाणांनी हात धरल्यार वेडो घालूंक जायना, ततलो मोठो आसा रूख. आनी तो रूख वाई जंक्शनाचेर आसा. असो गेल्लो रस्तो त्या रुखा कडेन येताना एने एक वाट आसा आनी खरेंच त्या रुखार बसल्यार तेने गेल्यार दिसता. आनी त्या रुखार वचून बसला कित्याक जेजू तेनेच्यान वेसो आशिल्लो. भाव भयणीनो कितल्या जाणांक आमकां कळीत आसा जेजूचो मोग आमकां खंयसर मेळटा, जेजूची वळख आमकां खंयसर मेळटा. जेजू केनेच्यान या खंयच्यान वेता म्हणल्यार जायत्यांक आमकां खबर आसा. पण आमकां जाकेवा बरी जम्या मुखार वचून रावोंक बसोंक ह्या रुखार सोडून पळोवंक आमकां धैर्य ना. देखून हांवें जायत्यांक सांगलां खंयसर तुका जेजूची खरी वळख जाता वो सांगता तो सांगता न्ही. हास्य येवन लाल येवन अत्रेकान धांव वच. जेजूक मेळोंक जेजूक आपणावंक वच. म्हाका पोर एका भावान फोन करून विचारलें फादर हांव गोंयांत आसा पूण म्हज्या मम्मी डॅडी खबर ना पूण हांव हातून जॉयन जालां फादर. थंयसर केंगी फादर म्हणालो. हांव बिलिवर्सान जॉयन जालां म्हणालो. म्हजी मम्मी डॅडी ती गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज ती कॅथोलीक पूण हांव बिलिवर्स ग्रुपान जॉयन जालां फादर. थंयसर केंगी फादर म्हणाला. हांवें ताका सांगलें खंयच्या पोंगणांत सर्व म्हणून हांव तुका सांगना. खंयसर तुका जेजूचो खरो मोग मेळटा, खंयसर तुका जेजूची खरी वळख मेळटा, खंयसर तुका जेजूक चड आनी चड आपणावंक मेळटा थंय वच. खाली एकाडेच वचून पळय नाका. आयक जायते जण भाव येतात देवाचे उतार दितात. खंयसर तुका खरेंच तुका आनी जेजूक संबंध तुमचो घट जाता थीर जाता पयलें पळोवन घे आनी उपरांत तुका कळिल्ल्या उपरांत जेजू सवें तूं एकवटान जियोंक घट्ट धैर्यान मुखार सर. आज जाल्यार तेंच म्हणटा हांव तुमकां. फादर जेरीची शिकवण आयकोंक ती या म्हणून हांव. आनी जर तर तुमकां आनी कोणी फादर जेरीवानी चड देवाचे उतार दिवन जेजूची वळख दिवन जेजू थंय तुमकां येवंक वाट तयार करतात, जेजू सवें तुमकां एकवटान जियोंक आनी कितें तुमकां भावार्थान घट करतात वसा.
कितें हांव सुद्दां त्या भावांचें तें हातूं येता चर्च चॅनल या टीबीएनांत कितल्या जाणां भावांची शिकवण हांवूच आयकता. कितले जाण भाऊ देवाचे उतार दिवन तुजो भावार्थ जेजू ते खरो जेजू जावन खरो देव नीच देव एकच देव बरो देव सोडवून दा स्वामी म्हणून ते देवाचे उतार दिवन आणखी गट करतात. म्हजो भावार्थ ते आयकून दंडळना गट जाता. देखून तेंच घडलें. आता तशें जाताना असो रुमडीच्या रुखार वचून बसून जेजूक पळयताना जेजून जाकेवाक पळयलें. आयका तुवें काडिल्ले कश्ट तुवें निजायकी कुशी वेल्याय ताका कांका भियोन न्ही जेजूक सोदून तूं आयलाय. जेजू तें पळयता आनी पळोवन कितें म्हणटा जाकेवाक मुखार आयका. जाग्यार येवन पावतच त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली. जेजून आपली दिश्ट वयर रुखार बसलेल्या त्या जाकेवा थंय लायली आनी ताका पळोवन म्हळें आनी जाकेवा पळोवन म्हळें जाकेवा जाकेवा वेग्गी सकला देव जाकेवा वेग्गी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन राव जाय. आजवनी वर्त संतोष जायत की कोणाकी सांगा. पळोवंक आशिल्लो जाकेव जेजू विशयान केवळ आयकोन कोण म्हूण पळोवंक आशिल्लो जाकेव इल्लोसो त्याग करता सॅक्रिफायस करता कश्ट काडून सडटा. आनी जेजू कितें म्हणटा जाकेवा वेग्गी सकला देव आज म्हाका येवन राव जाय. पळया न्ही भावा भयणीनो तितली तरी ताणें वाट जेजूक पळोवची आशा जेजूक मेळची ती आशा उब जाली. जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. आनी जाकेवान कितें म्हळें ना तुका पळोवंक मात्र हांव आयिल्लो तुका हांवें बरेंकेन पळयलें तूं कोण म्हूण कळ्ळें तूं तुज्या वाटेन वच हांव सकला देवान म्हज्या वाटेन येता म्हणालो. वय मो जाकेव सररान देव आयलो. जाकेव कितें करता जेजूचे उतार आयकून जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय म्हणटना जाकेव सरारा देवून आयलो. आनी व्हड संतोषान ताणें जेजूक स्वागत दिलें. व्हड संतोषान ताणें जेजूक स्वागत केलो. आनी त्या वेळार पळया शेजारी कितें म्हणटात दैजी कितें म्हणटात गोत्री कितें म्हणटात कुटुंबाची कितें म्हणटात पूत कितें म्हणटा दू कितें म्हणटा. ऐका तुमकां कान आसा जाल्यार सारकें ऐका. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोंक लागलो. तुम्ही येताना लोक गुणगुणता न्ही वचून उजो म्हळा. ऐका जर तर जाकेवा बरी तूं आनी हांव आमी सोमी तुजे थंय येवंक वाट तयार करिना भाव भयणीनो आका हांकां तांकां भियोन कंडी सोमी तुमच्या घरा येना. देखून हांवें निट्टी केल्या वाट कोणाचे कांयच म्हाका लागना. आनी ते पुरो भियोन ते पुरो आयकोन हांवें कावजेन भियान हें केलें जाल्यार जें कितें म्हाका मेळ्ळां जोडलां तें आज वगडायता आसलो. देखून आज परत तुमकांच मिसारा तुमी तुजे थंय येवंक कितें तरी अडकळ आसा गे मुखार. पूण जाकेव कितें करता सकडा हुजीर उबे रावन सकडा मुखार उबे रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वणता. पळया न्ही भावा भयणीनो जेजू ताजेर आयिल्ल्या उपरांत ताज्या घरा भेट दिल्ल्या उपरांत जाकेव म्हणटा म्हाका आस्त नाका सगळे आस्तींत अर्द वांटो हांव दुबळ्या वांटा इतली आस्त म्हाका नाका. आस्ती वनी चड मोलादीक कोण सांगा. काल मागण्याक आयिल्ली एकली बहीण थोड्या हप्त्या पयलीं हांवें सांगलें अशें दुबळ्या कुटुंबांत तांकां पिवंक उदक ना एक ल्हानशी बांय कोण पळयतात कितें कुमोक आसल्यार दिया म्हणून कोणाकी कुमोक करून खुशी आसल्यार करा म्हणून. त्या बहिणीन तेच सांगलें म्हाका फादर म्हजे हांव कितें तरी कुमोक करता म्हणून. आनी काल ती मागण्याक आयिल्ली आनी तो भाऊ येयल्लो मागण्याक. तो भाऊ म्हाका येवन म्हणटा फादर त्या बहिणीन कुमोक करता म्हणल्यार बहिणीन हाळे काडूनच तिणें मोलादीक बंगार त्या बांय कोणूक दिला फादर म्हणटा. आनी हो भाव येवन दाखयता म्हाका तिणें एक दिल्या बंगाराची वस्तू दिल्या कांगान दिला कित्याक तें गरजेचें न्ही. आज ते कांगान दिवन आनी एकल्या दुबळ्या धाकट्याक बांय कोणून एक तांकां पिवचेलें उदक
जेजूच्या नावान दिवचे ती कित्याक करूंक पावली भाव बहिणीनं. ताज्या पहिल्या शुक्रार हांवें तुमकां सांगलें म्हज्या भांग्यार मातशा पयलीं ये पुटी म्हाका पळप भावकर म्हाका भावकर 13 लाखाचें भांगार ते पळोवन मरूंक म्हाका भावकर म्हणून 2 शुक्रारा पयलीं एकली येवन रडोवन भांगारा खातीर मागतली. आणि आज हो जाक्यो आसुल्ली आस्त अर्ध वांटो दुबळ्या वांटून तयार झाला. कोणाक लुकसाण केला तर 4 वांटांनी पाठी दिवंक तयार केला. कित्याक ताजे वनी वरती आस्त ताणें जोडल्या. कोण आणि हांगा आसले आमी आस्ती फाटल्यान व्हडल्या दुडवा फाटल्यान आनी काल सांबाळ व्हडल्या सांबाळाचें काम सोदून येता. म्हणजे जेजू आमकां नाका. काली नांवां तिकेत सकट म्हणटात देखून ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. बेश्टे म्हाका काम दिल्या पुरो मागीर तूं वचू म्हजी पिडा गुण केल्या पुरो मागीर तूं निकाळ. म्हाका हे पटी पास केल्या पुरो. आज सकाळी उठता नंतर म्हाका मुंबयतून एकल्याचे फोन फादर आदले पटी तुम्ही मागिल्ले म्हाका बरे मार्क्स मेळिल्ले आतां फाल्यां म्हाका परीक्षा आसा परतून मागा फादर. हांवें सांगलें आदल्या वर्सा मागिल्लें आतां परतून 1 वर्सा तूं मागूंक विचारता ताजे मोदें मेल्लें गी तुमलें हांवें. आसा ना रडा गरजे खातीर मात न्ही तुमकां जेजू. हांगा आसल्या जायत्यांक गरजे खातीर मात जेजू. केदार ताच्या हातांत आसून म्हज्या आस्तीवनी व्हडली आस्त हांवें जोडल्या म्हणून ही आस्त संवसाराच्या कितल्या खंयच्या आस्तीवनी कितल्याकी चड मोलादीक म्हणून संतोशान हर एक घडी जेजूच्या एकवटान जिवंक आमकां नाका. पण ते भाग ताका पावो जालें. कोणाक पळय सोमया आज आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुबळ्यांक वांटता आनी मुखार आणि कोणाक काय हांवें लुकसाण आणि कोणाक जर तर हांवें काय लुकसाण केलां तर 4 वांट्यांनी तांकां हांव पाटी दिता. 4 वांट्यांनी हांव तांकां पाटी दिता. जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत ताका संवसारची आस्तीचो मोगी सांगा. देखून भावा भयणी कितल्या बडी हांवें सांगलां पयलें ताका आरोन धर पोटलून धर वेंगेन धर तुका कांय म्हणेना. हांगा आयिल्ले तुमकां आज परत हांव सांगता जर तर तुमी जेजूक तुमच्या मनान काळजांत कुडींत आत्म्यांत पयलो स्थान मान दिवंक ना तुमी कितल्यो रेत्यो करन कांय प्रयोजन ना. कितल्या जाग्यार वचून ह्या भावाक त्या भावाक त्या भयणीक ह्या भयणीक आनी कोणी खाली मेसेज दिता म्हणून त्या हाणें दिला कांय जायना. व्हडली मेसेज तो ताका हांवें स्विकार केला आनी म्हाका कांय सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका होणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका वय मू ताका घट्ट धरल्या उपरांत म्हज्या पिढे विशयांत हांव चिंता करना रिणा विशयांत चिंता करना कामा विशयांत चिंता करना. काल्याक चिंता करी जाय. जाकेवान पळय वाट तयार केली पण ताका वाट तयार करूंक अडकले आसल्यो ताजी आस्त ती काडटा. सोमी ताजे थंय येवंक ताका अडकले आसल्यो ताजो संबंध हेरां कडेन अन्यायी. ती अडकळ दोंगरा भाशेन गुड्या भाशेन पर्वता भाशेन आड आसली. समताट करूंक जाय 4 वांट्यांनी पाटीन दिता म्हणालो. सोमी ताच्या घरा येवंक दुसऱ्यो अडकले आसल्यो. मोटवो पूण हंकारी गर्वी चुडवादीक मनीस. तो मोटवो जाल्यार लोकांच्या केटी मुखार हांव मोटवो म्हणून ताका तो ल्हान करन कालत्यापणान रुखार सोडून मांकडा बरी बसता पळय. आनी तडे बटी तुजो आनी म्हजो आमचो घमंड आमकां सोडिना जेजू सरशी येवंक. अरे हांवें केन्नाय हात जोडूंक ना तर आज कित्याक हांवें वचून हात जोडीचे. हांवें केन्नाय दिंबी घालूंक ना आज कित्याक हांवें केन्नाय म्हजे शूज आहले काडूंक ना खाली पांयान चलोवंक ना आज कित्याक काडीचे न्ही.
आमी केन्नाय सकाळा मुखार हांव भक्तीपणान उबे रावंक ना. आज कितें रावाचें न्ही. जायत्यो अडकल्यो आहात भाव भयणीनो खाडीचे. आनी कसल्यो अडकल्यो आहात ते आमकां आयको मेळटा लुकाच्या वांजेलांत 3 आनी वळो 10 पर्यंत एगडी ऐका. लुकाचो वांजेल 3 वळो 10 पर्यंत ऐका. तवळ लोकाच्या जम्यांनी ताच्या लागीं विसरले. आता तुम्ही मग जे लागीं त्यांचं विचारतात सोम्यान म्हजे थंय येवची वाट, सोम्यान म्हज्या कुटुंबांत येवची वाट आमी कशी तयार करीत जाय म्हूण तुम्ही विचारता जाल्यार सांत जुआन बाप्तिस्त कितें म्हणटा ऐका. तर आमी कितें करीत जाय म्हूण तूं म्हणटाय. आमी कितें करीत जाय. सोमी म्हज्या घरा येत जाय तर आमी कितें करीत जाय म्हणटाय ऐका. ताणें तांकां जाप दिली. तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिव. ऐकालेंगी जाकेवान आसतितलो अर्ध वांटो दुबळ्यांक वांटलो वैमू. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा सोम्यान तुजे सचिवांची वाट तयार करचे जाल्यार तुजे कडेन 2 दगले आसात एक नातलेल्याक दी. न्ही बदलाक आमी कितें करता तो दिता वो दिता सकट दिता पुरो आरोन दवरता न्ही. दिवंक नाका आमकां. दिवंक शिका. दिवंक शिका. दिल्ल्यांत आमी घेता. आमी एक दाखलो आत्तां दिलो. म्हाका जेजू जाय म्हाका भांगार नाका. म्हाका जेजू जाय व्हड व्हड आस्त नाका. म्हाका जेजू जाय व्हडली व्हडली ग्रेस्तांची मुस्तायकी नाका. सादी मनसुकेची मुस्तायकी. कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिव. आनी जेव खावंक जाय पुरतें आसलेलोय तशेंच करूं. आनी कोणाच्या घरा जाय पुरतें खावंक आसा जेवंक आसा तोय तांगेर कोणी नात. मदर तेरेसाच्या जिवितांत जाल्लें घडीत तुमी पळयलांगी. मदर तेरेसा एका दुबळ्या कुटुंबाक भेट दिवंक गेली आनी दुबळें कुटुंब तांकां आदार नातलो. वेताना ती कितलो 2 तांदूळ कितें व्हरून गेली. दिवन सुमार 2-3 दिसांत केल्यांत त्या आवय सांगलें वस्तू त्या भुरग्यांक रांदून वाड म्हणून तो तांदूळ तिच्या हातान दिवन भुरग्या लागीं उलोवन आसतना जायतो वेळ गेल्यार ती भितर गेल्ली भायर येवना. ह्या भुरग्यांची आवय भितर गेल्ली भायर येवना. तिका सोदून भितर येताना ती फाटल्या दारांतल्यान खंय भायर गेल्ली ती येता धांवून येता. विचारलें तूं खंय गेल्ली. विकी रांदून भुरग्यांक वाड म्हणलें खंय गेल्ली तूं. तेदाल त्या भुरग्यांची आवय म्हणाली आमच्या बरिसांन एकलें दुबळें कुटाम तांकां तांची भुरगीं भुकेल्यांत तुवें दिल्ल्यांतलो अर्दो तांदूळ एकसर तांकां दिवंक गेल्ली म्हणाली. जाय पुरतें खावंक आसा जेवंक आसा नातलेल्यांक दी. आनी थोडे सुंकागारी स्नान घेवंक आयले. आतां आनी थोडे सुंकागार पयले कोण आयिल्ले लोकांच्या जम्यांत थोडे लोक आयले तांकां तशें सांगलें. आतां सुंकागार अन्नाडी अन्याय करून लुटतेले आयले ते जुआन बाप्तिस्ता लागीं कितें म्हणटात. आनी तांणी ताच्या लागीं विचारलें. आनी जुआन बाप्तिस्ता लागीं तांणी विचारलें मेस्त्री आमी कितें करीत जाय म्हूण. मेस्त्री आमी सुंकागारांनी कितें करीत जाय म्हणटाय तूं. आनी ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत वसूल करी नाका. वळ्यान कितलें काणयेवंक आसा तितलेंच काणया सडीत काणया नाकात लुटी नाकात. ह्या विशयान अन्याय म्हणल्यार शिकोवण्यांत तुमकां आयको मेळटा ती VCD DVD थंय आसा अन्याय. आनी कालच उलोवन आसतना एकलो भाव मागण्याक आयिल्लो भाव म्हणालो वय फादर बापायन कितलोय लुटून अन्याय करून जोडिल्लो पयसो भुरग्यांक उपकारा पडना फादर. ताणें एक दाखलो दिलो म्हाका. इतले मुडे जाताले फादर. तांच्या सुवातेर तांणी अशें त्या दाळा पयशे तुकून दिताले खंय आनी ताच्यात कुटुंबांतलो एकलो पोंदा पुराय नाका जाल्यार तगाड गिकालेंगी घालन वयर मात्र पयशे घालन इतले दिवन कोणाक बांदवन इतलो जागो तांणी भितर घाल्लो आनी 600 मुडे तांकां तांदूळ जातलो तितल्या जाग्यार गाद्यांनी. पूण आज तांचे सगळें कुटाम पालां फादर. तांच्या भुरग्यांक बरकात ना तांच्या नातवांक बरकात ना सगळें तांचे कुटाम तांचे संतत आलपाल्या म्हणालो. कोणें कोणाक लुटून अन्याय करून आमी आस्त जोडल्या. सबार जाण भायल्या गांवांत काम करतले तशेंच थंय तांचे कडेन आसलें कितें लुटून हांगा गांवांत बरें व्हडलें बांदून रावल्यात कांय बरकात जायना बेनाकात.
देखून देवाचे उतार सांगता सोम्यान तुझे सवय सदांकाल आसच्या खातीर शांती समाधान जावन मोग मैप्पा जावन संतोष उल्हास जावन बोळ भलायकी जावन जैताची वाट जावन तुका कुरप्याचे जिवीत जावन सोम्यान तुझे सवय आसा जाल्यार कितलें घेवंक आसा तितलेंच घे. तशें म्हणटा काल मागण्याक आयिल्लो तो मालगडो भाव म्हणालो फादर हांवें पयशे जायत्या जाणांक रीण दिल्यात पूण केन्नाय वाड काण घेवना, केन्नाय हांवें वाड काण घेवना म्हणालो तो. आनी केदाळ म्हाका गरज आसली जायत्यांनी म्हाका कुमो केल्या, वाडीक न्ही म्हज्या गरजेक वाड घेनासतना तांणी म्हाका कुमो केल्या म्हणालो. काल मागण्याक आयिल्लो तो मालगडो भाव. गरजे वेळार हांवें जायत्यांक दिले, पयशे दिले पूण वाड तांचे लागीं काण घेवना. पण म्हाका जेन्ना गरज पडली हांवें काण घेता न्हय, तांच्या दोकान येता तांणी म्हज्या लागची वाड काण घेवना म्हणाले. ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता पळया न्ही. देखून कितें करीत जाय, तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत तुमी वसूल करिनाकात. आनी मुखार थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारले. थोडे शिपाय सोजेर येतात ताचे सशी आनी विचारतात आनी आमी कितें करीत जाय म्हण तूं म्हणटाय. आमी शिपाय, आमी सोजेर, आमी नियम पाळूंक आसा, आमी शिस्त सांबाळूंक आसा, आमी कितें करीत जाय म्हण तूं सांगताय. ताणें तांकां जाप दिली. ताणें तांकां जाप दिली कोण मनशांकी जुलूम करिनाकात. जुलूम करिनाकात. कालच्या परच्या पेपरार तुमी पळयलें न्ही, कोणे कानून सांबाळी जे आसले तांणीच कानूनाचें उल्लंघन केलां. आनी हांगाच आमच्या कोडयाळांत खाली पयशांच्या आशेन कितेंय जणी लिपोवन दवरून तांणी केला म्हणून ते शिकून पडले न्ही त्या सीसी कॅमेरांत. पळय हांगा बरोवन घाला, हे तुमच्या दोळ्या मुखार घरचे घडीत हांगा पयलेच बरोवन घाला. कितें बरोवन घाला, कोण मनशाक जुलूम करिनाकात, कोणाचेरी फोट फिर्याद मांडिनाकात. फोट फिर्याद मांडिनाकात. खोट फिर्याद. देखून तो कालच्या पेपरां वाचताना तांणी कोडुल्ल्या पोंडान तेच पडले म्हणून. भाव भयणीनो आमी फोट मारन. काल एक बाबाचें फोन म्हाका, फादर इतले जाण म्हाका अशें करूंक आयल्या तशें करूंक आयल्या. हांवें सांगलें तुवें कोणाक वायट करूं न्हय बाबा, तूं मागणी आतां सायत देव तुका जंय वळखता कांयच भियेनाका. ते कितलेय फटी मारून दिता, ते कितले बेश्टावून दिता, तुवें भियोवची गरज ना न्ही. हांव इतले लुटल्यात, इतले सोदल्यात, म्हाका तर म्हजो सांबाळ इतले म्हयने हांव दिवना, म्हजे सांगत आसल्यान दिवना. पात आमी पुरे काम होकडावन आतां गांवांत आसा. आमचो धनी पुरे खाण घेवन पुराय बरें प्लॅन करून तो दवला. पूण हांव काल ह्या डिपार्टमेंटांत आसलो म्हणून आज म्हज्या फाटल्यान लागला लोक. हांवें सांगलें कांय भियेनाका, तुवें कोणाक लुटूं न्हय, कांय भियेनाका. पूण सोम्याक तुजे सशी येवची वाट तयार कर. तुका आपट नाशें, कोण हे तुजे फिर्याद घाल्या तांकांच धरतात फाल्यां, तेच शिरकोन पडटात. तुका बेश्टोवंक आयिल्लेत फाल्यां शिरकोन पडटात. तुका उखोल व्हरचें म्हण चिंतताले तांकांच उखोल व्हरतात. पळय न्ही. आनी मुखार तुमकां कितली दिसपडती पोड मेळटा ती घेवन ददोशी जाया. वय कितली मेळटा तितली घेवन ददोशी जाया. तुमकां आनी एक घडीत हांव तुमकां सांगता भाव भयणीनो, हांगा रितीरे गायल्या उपरांत ताका परगांवांत काम जालें, बरें काम, बरें सांबाळाचें काम. आनी थोड्या दिसांनी ताका थंय आसतानाच आनी सोडीत सांबाळाचें काम ताका ऑफर आयलें आनी कोणातावन. आनी म्हाका फोन केल्ल्या वेळार हांवें सांगलें ताका, त्या बाबा काळे तुका कितलें देवातावन फावो जालां तेंच तातूंत सुद्दां तृप्ती जड, आशें नाका चड. पूण ताणें हें म्हाका सांगनासतना कितें केलें, हें काम रिजायन करून त्या कामाक ताणें एप्लाय केलें. तें काम ताका मेळटा वय, पूण ह्या कामांत नाका थंय तावन रिलीज दिवंक ना. पयलें त्या कामांत ताका रिलीज मेळोंक ना. गांवाक येवन हांगा रितेरे घेवन म्हणटा, फादर हांवें पयशांच्या आशेन म्हाका बरें आसलें काम होगडायलें फादर, आतां म्हजेर बॅन पडलां फादर, कितें करचें फादर. म्हजें पयलेंचें काम गेलें आनी म्हाका कोणें दिता म्हणलें तें दिल्यार म्हाका घेवंक म्हाका विजा मेळना फादर, कित्याक म्हज्या पासपोर्टाचेर बॅन पडलां फादर. अति आशे गती केडू. चड आशा दवरल्या कितें जातात, आमी निराशी जाता. देखून तुका कितली पोट दिल्या, दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. हांवें ताचे विशयी मुस्तपटी तुमकां सांगलां, आमच्या मालगड्यांनी आमकां तितलें शिकयलां वय मू, आमगेर घरा वणू दित आसलें तें. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी एका सायडीन एक पायीन लायलें, तुजें राज येवं. आनी तेंच हांव केनिया आनी टांझानिया रितीन गेल्या वेळार आफ्रिकांत तेंच हर एका गाडयेच्या फाटल्यान गिव अस आवर डेली ब्रेड. तो लोक क्रिस्तांव लोक त्या टांझानियांत, त्या केनियांत
तांच्याकडे असं अंग कसे रिक्षावाले असतात, या मेटाडोर असतात, ते मटाटू म्हणून ते चलयतात बड्याक. आणि त्यांच्या त्या मटाटूच्या पाटल्यान ताणें बरयलां, गिव अस अवर डेली ब्रेड, दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी. तेच मागतात ते. पण आम्ही कितें करता? कितें करता सांगा पळय. आनी आमकां कितले दीस पडटी पोट मेळटा तांदूच आमी संतुश्ट जावन तृप्ती जोडच्या बदलाक आमी आशेतांव चड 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 आनीकी आनीकी आनीकी. ते अन्यायान. तुका पयशे आसूं पुरो, तुजे कडेन आस्त आसूं पुरो, तुजे कडेन बदीक आसूं पुरो, पूण तुजे कडेन जिजू आसाय, शांती आसाय, समाधान आसाय, संतोष आसाय, भलायकी आसाय, सांग. बिरांत कवजेन याका नंगी न्हीद पडना, न्हीद पडना. कशी पडची? तुका न्हीद हाडची कोणे? तुका बरी न्हीद दिवची कोणे? कीर्तन 120 आणि एकांत आमी आयकता, हांव सोरेस्पर न्हिदाना, तो जेमेना, सोरेस्पर म्हजो राखणो, तो म्हाका सावळी दिता, दिसाचो सूर्य म्हाका बात करचो ना, रातचो संद्रे म्हाका त्रास दिवचो ना, सदांकाळ सोरेस्पर म्हाका राखतलो आनी बरी न्हीद म्हाका दित. हांव न्हिदोन आसतना तो न्हिदताय, तो राखता वय मू. तुका आनी म्हाका बरी न्हीद दिवची कोणे? आणि जर तर कोणाक सारकी न्हीद पडना म्हणल्यार अर्थ आनी की सोम्यान तुमच्या थंय येवन बिडार करून वाट तयार करूंक ना. देखून आमी ल्हान आसतना ते कंतार म्हणटाले, हांव न्हिदोन दामतस दोळे, कांय पूण वेग न्हिद गे पळे, न्हिदे ती हुस्को मोजो कसो करूं मोग तुजो, न्हिदे ती हुस्को मोजो कसो करूं मोग तुजो. ऐको ना, आणि तू असा निजाय की अर्थ भाव बहिणीन. हांव न्हिदोन आसा, कोण राखता म्हाका? साबार पटी हांव घरा एकलो वत आसता. कोण आसता म्हणजे सांगता? कितल्या जाणांनी म्हणलें आसा, फादर खंय बाय भितर येतना एकले वचनाका. हांव एकलो वचना म्हणजे ते एक जण आसतात म्हळ्यार कोण? बाप पोत आनी पवित्र आत्मा आनी कोण? आनी तांणी धाडली व्हडली फौजूच आसता. कोण? देवदूत. राखण पडवे. देखून भावा बहिणीन आमी खंय वचून की कितें करूं की जायत्यांक बेनंगी. कित्याक भियेनाकात. हांव आसा तुमचे सवय म्हणल्यार तुमी आनी की तुमचे थंय येवंक तुमी वाट उक्ती करूं ना. देखून वाट उक्ती करा. आमी वचता मार्काच्या वांजेलांत अवस्वरी 1 वळ 2 तावन. मार्काचो वांजेल अवस्वरी 1 आनी वळ 2 तावन 5 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 1 वर्सेस 2 to 5. पळय, म्हज्या दुताक तुज्या फुटल्यान हांव धाडटलो. पळय, म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान मुखल्यान हांव धाडटलो. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो तुजी वाट तयार करतलो. अरण्यात एक ताळो बोप मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. पळय आनी सोम्याची वाट तयार करूंक ताणें दुतांक धाडला. भाव बहिणीन देखूनच आराण्यांतलो ताळो जावन जो बाप ते सोम्याची वाट तयार करूंक म्हूण धाडलेलो. आता आमी तुमच्या मुखार कित्याक आसा देवाचे उतार दिवन तुमकां सोम्या सशेची वाट तयार करता. तुम्ही सोम्या सरशी आयिल्ल्या उपरांत सोमी तुमच्या सय असल्या कांयच उणेना, कितेंच उणेना. खंय वर्सां येपुटी घरचे गवती येवचे न्ही, केदाळे तुमी सोम्या सवय. देखून हांवें सांगलें तुमकां हर एका वर्सा प्राजीत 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 गरज ना. 17 वर्सां पयलीं हांवें सोम्याक म्हणजे थंय येवंक आनी सोम्याची वाट कितें म्हणलें जाणा जावन ताचे सवय आसोवंक हांवें खुशी वेल्ली. 17 वर्सां पयलें त्या दिसता आज पर्यंत हांवें सांगलें त्या म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या त्या मलगड्या पाद्र्यापाक, म्हजो जेजू बदल्लोंक ना, तो बदलाना. तुजी चिंतनाय बदलता, तुजे विचारी बदलतात, तुजे आलोचने बदलतात, तुजें सगळें बदलता. पूण म्हजो देव हांव आसा तुजे सय सदां काळ, काल आज सदां सर्वदा. तो एकच म्हणलो बदलना. देखून त्याच कृपेंत आसा. देखून म्हजें समाधान हांव वगडयना. कित्याक समाधान दिवचो देव म्हजे सवय आसा. धैर्य दिवचो देव म्हजे सवय आसा. म्हाका कृपा दिवचो देव म्हजे सवय आसा. म्हाका आदार दिवचो देव म्हजे सवय आसा. देखून आमी तुमकां सांगता ताची वाट तयार करा. सोम्यान तुजे सवय आसची, तुजे सवय जिवचे. सदां काल तुज्या मनांत कुडींत आत्म्यांत बिडार करचे. बरी तुकाच तूं सोम्याच्या हातान दवर.
काहीच ना पिढा येऊन दी येता येता काल एकली मागण्या कायली म्हणाले फादर मका मका आणि सांगले बाई होई या प्रायर तुका तरणाट्या प्रायर तू चितला बरी उडवून डाऊन आहे तरणाट्या प्रायर तू चितला बरी उडवून पडून डाऊन आहे म्हणावे आता तू म्हातारी झालाय नित्राणी झालाय ह्या प्रायर होय तुका आता आयले म्हाका मागीर येता म्हणावे तिकलंच येतात येतात होय मू नांगी आदर तरणारपणार तो साजे काल पोर तोडे गेल्यात पळे येता येऊन दी देखून तर भितर गट्टा साजे म्हणे पिढा येता येता येऊन दी अवघडा गट्टात घडवून देत दुश्मन नडतात नाडवून देत सैतान तुका दसता दसून दी ह्या खातीर हांवें सांगचे बाबा महिनीनो पडल्या प्रत दुखले म्हणजे नका हा पडल्यार वडणी उठो म्हाका देवान सकत दिल्या उठता उठता देखून तो कोण सोम्या सोम्या सोलोन आसा सोम्याच्या एक वटान भागीदार जावन आसा देखूनच आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 3:20 सोमी म्हणटा उगडापणाचो बुक ऑफ रेव्हेलेशन चॅप्टर 3:20 पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा काळजाचें दार बडोवन उबो आसा तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हरेकल्याच्या काळजा दारार तो बडोवन उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकता कोणी म्हजो ताळो आयकता आनी दार उक्तें करता तांच्या काळजाचें दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो जेजूत म्हणटा उक्तें कोणे करीचे सांगा त्याच प्रमाणे कितले बडी देवाचे उतार आयकोन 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 तूं तुज्या मनांतलें मनाचें दार ये जेजू आज तूं म्हाका जाय कादजेरी न्ही ये जेजू आज तूं म्हाका जाय म्हजो तो इश्ट वो इश्ट न्ही ये जेजू म्हज्या काळजांत म्हाका दादोस काय दिव म्हाका धैर्य दिव म्हाका बळ दिव म्हाका कृपा दिव ये तूं म्हाका जाय आनी कोणाचो संवसारी मोग न्ही अशें देखून देवाचें उतार आमी आयकलें मात पावना भाव भयणी देवाचें उतार आमी मोतीन कोसोन तें काळजांत बाळगोवन आमी सत मानल्या म्हजो जेजू वय तो दिसाना पूण म्हजे सवय आसा ताणें सांगला उलो मार हांव तुमकां आयकता खंडीत हांव उलो मारतना तो म्हाका धैर्य दिता आनी म्हणटा भिये नाका हांव आसा कोणें सांडल्यार हांव तुका सांडिना आवय सांडीत बापूय सांडी हांव तुका सांडिना देखून भाव भयणीन देवाचें उतार परत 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 उड आसा काडा आनी सोम्या सशी येवंक कुशी वरा कितलो काळ तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसा तितलो तुमकां कितें म्हणटा संतोश देखून भाव भयणीन सोम्या सोम्य आसतना ताज्या एकवटांत आसतना ताज्या पांया तळा आमी धांवन येताना सुटसुडीत जायचे आमी सुटसुडीत कुरवाल्ली सभा दीस न्हीद नासतना आयिल्ली हांगा येवन न्हीद काडटात बरी सुटसुडीत जाल्यार तो तुमकां बघना कित्याक म्हळ्यार पोकळ भितर टोळ्ळू पल्लू पट्टू काय ना देखून कमता आमी देखून त्या भावाक हांवें सकाळीं सांगलें भितर घट कर भावार्थान घट जा देवाचें उतार आयकून फातयेन घट जा विश्वास घट कर भिये नाही आला नाही धावा नाही पडा नाही भिये नाकात देखून भाव भयणीनो आज तरी परताना मी वाचता मार्काच्या वांजलांत देवाचे उतार आयकून आमी आमची जिणी बदलून सोम्याची वाट तयार करची म्हणटा मार्क चॅप्टर 1:15 मार्काचो वांजल अवस्वर 1:15 मार्काच्या वांजलांत अवस्वर 1 आनी 15 तुवें आनी हांवें सोम्याची वाट तयार कशी करीत जाय देवाचे उतार आयकून देवाच्या उतरां प्रमाणे आमची जिणी बदलून आमी सर्गींचे राज आपणायचे म्हळ्यार जेजूक आपणायचे ऐका मार्क चॅप्टर 1:15 तो म्हणटलो जेजू म्हणटलो वेळ भरती जालो देवाचे राज्य लागीं पावला देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिणी बदला आनी बरी कोबार सतमाना जाकेवान ताची पातकी जिणी बदलली आनी देवाचे उतार ताणें स्विकार केले बरी कोबार जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येजय म्हणलें ते उतार ताणें स्विकार केले देखून जेजूक आपणावच्या खातीर आमी आमची पातकी जिणी सांडूंक आसा आनी ह्या सगळ्या काळार आमी परत परत टीव्हीचेर बिगजेचेर तुमी देवाचे उतार आयकतात हांगा सोनवाराचे आयकतात
आणि तुमच्या इगर्जांनी तुम्ही देवाचे उतार ऐकतात, सदांच्या मिसाच्या वासपाने तुम्ही ऐकतात. देखून भाव बहिणी देवाच्या उतार सत मानून जेजूक तुमच्या थंय येऊन रावंक बिडार करूंक पयलो स्थान मान देऊन ताच्या एकवटान ताच्या मेळांत आसूंक तुम्ही प्रयत्न करा. कांयच उणें ना. आवयच्या गर्भातावन ह्या भुमीच्या पोंडापर्यंत कितेंच उणें ना. देखून सोम्या एकवटल्या शिवाय सोम्याचो आदार या आशीर्वाद ताजो मोग ताजो सांगात आमकां खंडीच लाभना. देखून जेजूच्या एकवटांत आमी जिवच्या खातीर देवाचे उतार सत मानया आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे सदांच आमी धैर्यादीक जावया. आमेन.